प्रितीच्या भाव भयणांनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाची 20:17-28 पर्यंत, 17-28. आनी पयलें आमी आतां देवाचें उतर आयकुया. जेरुजलेम चडोवन वेताना जेजून वाटेर 12 शिशांक कुशीन व्हेले आनी तांकां सांगले, पळयात आमी जेरुजलेम चडोवत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याज्ञिकाच्या आनी धर्मशास्त्र्यांच्या हातांत घालतले, ताचेर ते मरणाचे फोर्मण मारतले आनी ताच्यो मस्करी करूंक, ताका जेरबोन दिवंक आनी कुसार मारूंक ताका विदेशांच्या हातांत पराधीन करतले. आनी तिसरे दिसा देव ताका पुनर्जीवन करतलो. एके आवयचे मागणे. तेन्ना जेबेदावाच्या पुतांची आवय ताच्या सरशी आपले पुतांक घेवन आयली आनी ताच्या पांया पडून ताचे कडेन एक उपकार मागूंक लागली. ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, हे म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्या दाव्या हाताक तुज्या राजांत बसूंक लाय. जेजून प्रतिपाळ केलो, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळो. हांव पियेतलो त्या पात्रांतलें तुमच्यान पियो येतले? ताणें म्हणलें, होय पियो येता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पात्रांतलें तुमी पियेतले खरें, पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक दिवंक म्हजे आदीन ना. ते जागे म्हज्या बापान निर्बून दवरल्यात तांकां. हे आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर चिडले. पूण जेजून तांकां आपणा सोशें आपूण हाडून सांगले, विदेशां मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चोळयतात म्हूण आनी तशेंच तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणप. तुमचे मदें अशें जावचें न्हय. ना, तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो गुलाम जावचो. अशेंच मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडोवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचता की जेजू आपल्या शिशांक सांगता की तो ह्या संवसारान मरपाक येला, तो मरतलो म्हणून आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जातलो. आनी जेन्ना ही खबर तो शिशांक सांगता त्याच वेळार कितें घडटा हें सांगल्या उपरांत झेबेदाचे पूत आपले आवय घेवन जेजूशी येतात. आनी कितें घडटा? ते सजमतात की आतां ते जेजूचे शीश म्हणून तांकां कसो अधिकार मेळतलो, तांकां कसलें पोजिशन मेळतलें. आनी ते जेजूच्या राजान एक एक उजव्याक केन्नासो दायाक बसतलो म्हणून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना अशें घडटा की झेबेदाचे पूत आपले आवय घेवन जेजूशी येतात आनी असलें असलो विचार करतात, जेजू तांकां सांगतात, तो म्हणटा, ह्यो ज्यो हे जे जागो आसात उजव्याक बसपाक ताज्या आनी ताच्या दायाक बसपाक, हे ताजे न्हय, पूण हे सुर्गींच्या बापान ते निर्मून दवरल्यात कोणाक ते आनी ताका दवरलेले. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या भावांक आनी आपल्या शिशांक शिकोवन दिता तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा, तुमचे मदें असलीं चीत नासूंक नाका. तो म्हणटा, हांव ह्या संवसारान सेवक जावपाक आयला, हांव तुमकां आदार दिवपाक आयलां, हांव दुसऱ्यांक म्हजो दुसऱ्यांचो आदार घेवपाक येवंक ना. आनी तो म्हणटा, तुमच्या मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावचो. आनी तो म्हणटा, जेन्ना आमी दुसऱ्यांचे गुलाम जाता म्हणजे आमी दुसऱ्यांक सेवा करता, दुसऱ्यांची सेवा करता, खरेंच तांकां शिवर्तमान पुरगट करता, खऱ्यांची देवाची बरी खबर दिता, आमी आमचेंच पळयनासतना दुसऱ्यांचें बरें पळयता, दुसऱ्यांची चाकरी करता, तेन्नाच म्हणटा आमी खरेंच देवाचे शिश जाता, खरेंच आमी जेजूच्या राजान व्हड मनीस जाता. भाव भयणीनो, हें जें व्हडपण आमकां जाय ह्या जिवितांत, हें आमकां जें पोजिशन जाय, आमकां व्हडलें पोजिशन जाय आनी चड करून आमकां हें मनशां मदें व्हडलें व्हडपण जाय,
te făcut e vor punge mami cinta te e sonsara ce locanci punge la corența mi Jesu ce araza na sau tenna am ce vor pun zata genna mi dusranci seva cotan dusra ce gulam zata corența mi ta mi danga am ce spui nastana danga ami devache utot danga Jesu ce araza bitor sorpa ditan tens munta Jesu eyes to munta munshat sau put munta आपली चाकरी लावंग युंग ना भोगोर हेरांची चाकरी करूं आणि समस्तांची सोडवण सोडवणे पासत आपलो जीव देऊक आयला आणि त्याच भाषेन भाव बणिनो गरज आमका आम्ही आम्ही आमचो जीव देऊपाची गरज ना जेजून जीव दिलो आणि जेजू आमचो आपलो जीव देऊन आमची सोडवण केली पण आम्ही जेन्ना आमचेच पॉयंट आसतना आम्ही आमचे आमचे जे आमकां फायदो आमकां जायता तो पॉयंट आसतना आम्ही दुसऱ्यांचो फायदो पळयता खरेंच तांकां बरी खबर दिता आणि आम्ही तांचे गुलाम जावन तांकां सेवा करता तेन्नाच की एके भाशेन आम्ही सुर्गीच्या राजान वडपण मेळपाक आम्ही आमकां वडपण मेळता आणि आमकां देवाची सगळें बरें जे जे जेजून सांगला मातवाची सोयी चिटीन 33 वडीन कितें म्हणटा जेन्ना आमी जेजूच्या राजान भितर सरता जेजूचे राज परगट करता तेन्ना आमकां सगळें देवाचें बरें फावो जाता आयज भाव भयणीनो जेन्ना ह्या शिवर्तमानी शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करता आमी एकूच काम करया आमी दुसऱ्या दुसऱ्यांची सेवा करया दुसऱ्यांची चाकरी करया दुसऱ्यांक आदार दिवया दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक वावरुया आणि तांकां हे जेजूची बरी खबर दिवन जेजूच्या राज्यान भितर सरून तांची सेवा करून आमीच आमचेच बरेंपण आमी बरें आमकांच बरेंपण मेळपाक दुसऱ्यांक बरेंपण मेळपाक आमी वावरुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आणि परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव आशिर्वाद जातलो तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा